कशे हाय आम सगळी बरे हाय फ्रेंड्स आणि आता हांव ब्लॉग स्टार्ट करता. सो फ्रेंड्स आयज आमगे लंचान आमी चिकन दम बिर्याणी केला संडे स्पेशल आणि आयज सगळ्यां भुरग्यांक सांगलेलें मावसो आपल्या चिकन दम बिर्याणी जाय सो तांकां लागून स्पेशली हांवें दम बिर्याणी केल्या. आणि फ्रेंड्स तुमकां रेसिपी ऑलरेडी दिलो हा आणि आयज आमी हूंय वयतो तें खबर ना आमगे प्लॅन आसलें सडनली प्लॅन जाताय सो तुमकां हांव दाखयता हूंय. फ्रेंड्स तुमकां हांव मुगेलें एक सरप्रायज शेअर करता हाल्या आणि हांवें न्हू बाबा गिफ्ट तर घेयलो हा बर्थडेक आणि हांव तुमकां दाखयतालें. ऑलरेडी हांवें घेवन दवरलो हा बट हांवें हाडलो ना तें शॉपाचेरू हा स्टोराकू हा सो तें हांव तुमकां मागीर दाखयतलें. स्टोराकू गेल म्हणटकूच दाखयतलें आणि अजून मुगे डिलिव्हरी येल ना ती बूक करून दवरला हांवें सो डिलिव्हरी येयली म्हणटकू हांव मागीर तुमकां व्लॉगाचेर दाखयतलें फ्रेंड्स. आणि बाबा न्हू एक्चुली बर्थडे गिफ्ट तो तेगे डाडान पयलो इन एडवान्स घेवन दवरला सो तुमकां हांव दाखयता. आणि दुसरें म्हणल्यार फ्रेंड्स एसे नायराचे नायरा हाय करू ओके ते रेडी जाता जेवपा हात बी धुयता आनी सो फ्रेंड्स तुमकां हांव दाखयता लंचा बिर्याणी. सो फ्रेंड्स एक्चुअली आमी जेल बी आनी आतां न्हू भयणीगे बाये न्हू हें कोण हाड म्हणलां वेल्थ आवट ऑफ वेस्टाचें म्हणजे जें उरता चोय तें क्लॉथा बॅग कर म्हणलां आनी मॅटिरियल तुमकां जें एवेलेबल आहा चोय तें घेवन तेम सांगितलां ताका बॅग कर म्हणलां हँड बॅग मेजरमेंट बी तेम दिलो हा लायक कितू सायज जाय ती सो मामी आतां आमगेलें तें बॅग करता हातीनच शिवता बी सगळें आपुणूच करता खंय सो दाखयता तुमकां फ्रेंड्स करती ओके. फ्रेंड्स मामी न्हू वायट क्लॉथ आमकां हाडलोलें आनी हेचो ही रेडूय पीस हाडलोलो सो आतां मामी हे दोनी वायट आनी रेडाचे पीस एकठांय करून दोनी हेजे स्टिच करतली आनी चोय ती कोत्ता मेजरमेंट टेप बी घेवन आहा ती आतां हांव मागीर दाखयता तुमकां ओके जालें म्हणटकू बॅग. चय फ्रेंड्स मामी रातीको बसून आख्खी रात बसली आनी तेण्याचे तेगे बॅग शिवता. आम सगळीं न्हिदलोली म्हळ्यार ती एकली बसून आपल्या शिवताली आनी तेगे रेडी करून केशे भाशेन करून दिलें आपल्याक जाता ते भाशेन. सो हेंचो बॅग चोय रेडी केलें तें आनी सकाळीं मागीर तें म्हाका व्हिडिओ काडून दवरलोलो आपल्याक जाता ते भाशेन आनी हेचो बॅग रेडी केला. केस दिसत तें सांगाय म्हाका फ्रेंड्स कमेंट कराया आनी सांगाय बरो दिसत जाल्यार बॅग मामीले. सो फ्रेंड्स आयज न्हू चायेको आमगे बगर कोताय म्हळ्यार चायेको म्हळ्यार बेश्टे इवनिंग स्नॅक्स अशें भुरगीं म्हणपा लागलीं बगर हाया खूब दीस जाले आनी आतां घरा कडेन कोताय आमी बगर पेटी हाडल्या थिंग मॅक्सान आसा हाडलोली काल हाडलोली बगर पेटी आनी बगर ब्रेडूय हाडले आनी दाखयता तुमकां ओके. चय फ्रेंड्स हेचो बगर ब्रेड हाडले आनी दोन हाडले आनी चय फ्रेंड्स हें हाडलें आयसबर्ग आनी चेरी टोमॅटो आहाय तितून मिक्स आहा ते ओके फ्रेंड बगर पेटी काल हाडलोली मॅक्सान आसा सो फ्रेंड्स हेचो केचप किसानाचे केचप गेला ब्रिटानियाचो चीज स्लायस आनी हेचे मायोनीज हरमन्साचे आनी हेचे आमगे फ्राय. सो फ्रेंड्स हेचे टोमॅटो स्लायस पीस कट केले ऑनियन आनी आयसबर्ग हेचे सगळे आतां आमगे बगरां घालपा. सो फ्रेंड्स हेचो आमगे बगर रेडी जाले आनी बगर आम केले दोनू हितून ट्रेयां दोनू दवरले आनी केलो हाय. मुगे भयण आतां गाडये पेट्रोल घालपाक वयताय आनी दाखयता तुमकां आमी हिंगा वयताय हाडले पेट्रोल घालपाक. सो फ्रेंड्स हेचे रिजलान ताळकिऱ्या झाड हाडपा लायलोलें हेचे फ्रेंड्स तांकां हेका लागून जाय आसली खंय स्कुलान फाल्यां हाडपा लायला सो तें आनी ताळकिऱ्या पानांय गेले मागीर दाखयता तुमकां हांव आनी आतां वयताय रस्त्यार मेळ म्हूण थिंगा थांबोवन घेयले आमी सोदूंक गेले आमकां मेळो ना सो ताका लागून सो फ्रेंड्स आमगे थिंगा कोणाक खबर दिसती पडटा
सो फ्रेंड्स आम पावले पेट्रोल पंपार. सो फ्रेंड्स थंयचे आमगे क्रिजर न्हू पेपर बॅग करता फ्रेंड. तांकां स्कुलान करपा लायला सो ते पेपर बॅग करता. व्हाईट कलर पेपर बॅग करता चार्ट पेपराचे. जाल म्हणटकूच दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स आमगे न्हू आतां डिनरा बटाट्या भाजी केल्या आनी चपाती करताय डिनरा. आनी आतां न्हू आमी डिनर करतली आनी देमप्रा बिरयानी आसलोली चिकनाची. सो भुरग्यांक ती खायली आतां. आनी आमी आतां वयताय. हांव देमपरांनी शूट करून पावना फ्रेंड्स कित्याक भुरगीं जेवपाक गेलीं सुडसुडीत आनी विडियो आनी काडूंक मेळना म्हाका. सो तांकां वाडलें आनी हांव थिंगा उरलें. सो ताका लागून हांव विडियो काडूंक पावना. आनी बाबूय उठलोलो आनी आतांचे बाब न्हिदला. सो तो न्हिदला म्हजे हात न्हिदलो हा. आनी आतां मागीर चल फ्रेंड्स चपाती करता भयण आनी हेचे कोण दवरले आतां फ्राय करतले. आनी हेचोय भाजी केल्या पोटेटो भाजी जाले आमची पोटेटो भाजी आनी आज चपाती डिनर आहे. ओके फ्रेंड्स. चेन बी आमी न्हिदतली फ्रेंड्स. ओके. आनी तुमगे विडियो तर लायक जाल जाल्यार विडियो लायक कराय, कमेंट कराय, शेअर कराय आनी मुगे चॅनल प्लीज सबस्क्रायब कराय. आनी जाय दीस जाले मुगे आजून एक पासो सबस्क्रायबर वाडलो ना. 54चेरूच तितले हाय. 3 दीस जाले आजून एकलो पासो सबस्क्रायबर वाडलो ना फ्रेंड्स. सो प्लीज चॅनल मुगे सबस्क्रायब कराय आनी लायक कराय, कमेंट कराय, शेअर